As we know that Suchitra auntie's father had a farm. Yeah. What is the difference when you were a kid and now in the technology and everything? पयलीं आमी कितें करतालीं सगळें हातीनच करतालीं कळ्ळें. हांव बाबाच्या बरोबर म्हाज्या शेतान वयतालें, स्कुलाक वयतालें आनी थोडे टायम मेळटा तेन्ना सांजचें आमी तेज्या फाटल्यान काम करपाक वयतालीं कळ्ळें. तेन्ना सगळें हातीन, मशिनरी कांयच नाशिल्ली, असली कुदळ घे खोरें घे सगळें हातीन करतालीं. खणपाचें पासून काम हातीन करतालीं. आतां तरी मशिनरी येयल्या, खणपाचें सगळें कितें इजी जालां, धाकट्या हाताचें मशिनां मेळटा. तुम्ही तुमच्या फिल्डान खंयचे यूज केले अजून मेरेन? अजून मेरेन आमी हीच असली कुदळ यूज करतालीं, खोरें यूज करतालीं, मशिनरी ना अजून मेरेन ना. आणि वॉट अबाउट इरिगेशन म्हणजे उदक सप्लाय आतां आमच्या हांकां झाडांक? पळय उदक सप्लाय पयलीं आमची न्हू लाट आशिल्ली. लाट म्हटल्यार बांय आसा न्हू तेजे ती कोण्यानी अशें काडून ती लाट आशिल्ली, ते डब्यान काडून उदक आमी अशें वतयताले. सो तें उदक आमी अशें पावसाच्या दिसांनी न्हू गिमच्या दिसांनी, पावसाच्या दिसांनी पावसाचें उदक मेळटा ह्या बेड्या. गिमच्या दिसांनी आमकां तें लाटीचें उदक काडचें पडटालें आनी अशें आमी पाट करताले. पाटयेंतल्यान सगळ्यांक उदक सोडटालीं. उदक सोडून दोगां एक तर उदक मनीस काडपाक लागलो जाल्यार दोग जाणां सोडपाक जाय आशिल्लीं, कित्याक सांगता तें बेश्टें वचना उदक, तांकां जागे केल्ले आसता ते भरले म्हणटकीर धापूंक जाय दुसऱ्या हेका हें करपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे एक आतां हो हें करून हो आतां पळय सपोज आतां हें भरलें जाल्यार हेका आमी परत बंद करपाक जाय आशिल्लें हांगासर आनी फुडल्या हेका उदक लावपाक जाय आशिल्लें, तशें आशिल्लें. आनीक आमची आतां सीड्स येता जमिनीचेर म्हणजे पयलीं ते केलेली, तुमचे हितून तुमी कशी यूज करता? आमी कितें करतालीं अशी डायरेक्ट सीड घालतालीं कळ्ळें. एक दोन घालतालीं नाल्यार एक तीन, कित्याक सांगपा एक येयली नाल्यार दुसरी तरी येतली किलोन म्हणून. आनी फर्टिलायझर्स यूज करताली काय मॅन्युअर? पळय अशें म्हटल्यार कितें चडशें कितें आसा भाजी कुसयतले असले तसले नुस्त्याची हे बीन तसले उमसाण दवरून किलोन घालून ताका घरचे सारे यूज करताले. आनी तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो अशें फिल्डाक तुमी धरतीक पावले आफ्टर? अशें खूब आसलें, कित्याक सांगपा आमकां अशें आशिल्लें की आमच्या आई बाबान आमकां हे शेताचें कामूच करून आमकां वाडयल्या आनी सगळें कितें आमचें बरें बरें केलें शेताचें कामूच करून, कित्याक तांकां शेतकाराच कामाचें आनी खंयच कामां अशें नाशिल्लीं, हेंच काम करून आमकां वाडयल्या आनी सगळें कितें बरें बरें आमचें शेताचें कामूच करून गेलें. तुमी फुडल्या पिढीक कितें सांगूंक सोदता? फुडल्या पिळगेक सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी अशी आपली इल्लीशी तरी जागा आसा जाल्यार करून आपल्याचेर रोयचें कितें तरी, कित्याक सगळे फावटी आमी कितें तरी सगळें विकतें हाडचें पडटा. आमकां थोडे एक मिरसांगेचे लायले जाल्यार दोन हुमणाक घालतले जाल्यार मिरसांगे काडून ते घालूंक शकता, ते 5 रुपयाचे हाडून विकते हाडूंक नाका आमकां मार्सेलान जा खंय वचून. पूण आपली जागा आसा जाल्यार सगळ्यांनी आपलें कितें आसा तें करचें. कसली भाजी घालची, गिमच्या टायमार तांबडी भाजी जावं भेंडे सगळी भाज्यो जाता. पावसाच्या टायमार तशी तांबडी भाजी तितली जायना, पूण भेंडे घोसाळी पडोळी काती ती सगळी भाजी जाता. गुड फॉर फार्मिंग ऑफ फर्टिलायझर्स. कित्याक फर्टिलायझरान आतां कॅमिकल्स घालता न्हू आनी मॅन्युअर हातीन करता. अकॉर्डिंग टू यू कितें बरें? मॅन्युअर बरें, कित्याक सांगपया आमच्या घरान कितले कुसलेली आसता. आमच्या लायक आतां भाजी हाडली, भाजयेचो आमचो वेस्ट आसता ते आमी काय सगळी काय भाजयेची यूज करिना. साली आतां बटाटो हाडलो, बटाट्याची साल जाली ती पासून कुसत घालूंक दवरूंक मेळटा. एक खणकूल काडलें तितून घालून दवरपाचें आनी इवन पता नुस्तें हाडलें ते पासून आतां उजरयलें तें कितें मेळ्ळें तेवूय सारें जालें. चूल आसा चुलीचो गोबर मेळटा, त्या गोबरान पासून घालून दवरल्यार तें जालें. तांकां आमी मागीर कितें करता, हे आतां 3-4 दिसांनी भेंडे किल्लो न्हेतले बरें इतलेशें जातकीर ताका आमी मॅन्युअर घालतली. कशें घालतली, ते गोबर आसता चुलींतलो न्हू तितून ते इल्लेशें उमसाण जावं कितें घातलेलें तें दवरून तांकां इल्ली घालतली आनी परत ही माती आसा तशी परत खणून आनी उंच माग करतलो. आतां बारीक आसा न्हू ताका आनी मोठो करतली. कसो कितें सांगपा ताका सपोर्ट मेळपाक झाडाक म्हणून, कित्याक ना ताका सपोर्ट दिना जाल्यार झाड हालतलें. पूण अकॉर्डिंग टू रिसर्च अशें सायंटिस्ट म्हणटा की फर्टिलायझरान चड न्यूट्रियन्स आसता कंपेर्ड टू मॅन्युअर. तर कितें म्हणल्यार सोल्युशन कितें, कित्याक फर्टिलायझर यूज करून आफ्टर सम इयर्स ते फील्ड परत यूज करपाक मेळना. जमीन मातशी पाड जाता कळ्ळें. ती फर्टिलायझर यूज केल्यार जमीन पाड जाता. पूण कितें आसा एक सगळ्यां कडेन ना एक मेळना जाल्यार थोडे यूज करचेच पडटा कळ्ळें. ते आतां स्पेशल ते गुळयेचें म्हणून सारें मेळटा कळ्ळें, गुळयेचें तें एक बरें. कित्याक सांगपा हे खास करून भेंड्यांक कित्याक त्या भेंड्याची झाडां ना जाल्यार कितें रोखडी धवी जाता, म्हणजे पानां धवी जाता. इतलेशें जालें म्हणटकीर धवे पडोंक जाय. धवे झाड जालें म्हणटकीर भेंडे पाड, कित्याक ते आनी उपयोगाचें ना. ताका लागून कितें करपाक जाय, असलें आपल्या घरांतलें कितें घालीत
तितले बेगिना धवे जावंक पडना पूण चड पावस पडत जाल्यार मातशें फाटी रावता कित्याक सांगता उदक भरलेलें आसा जागा ह्या आतां हितून उदक ना भरलेलें उदक आसलें जाल्यार ती कुसतली आशिल्ली म्हूण आतां ही सुकी जागा आसा म्हूण आतां घालपाक चलता नाजाल्यार जून म्हयन्यान घालपाक जायो. घोसाळी तवशी आतां घालूंक येता ह्या टायमार घालूंक येता घोसाळी तवशी मागीर कात्ती पडवळी ह्या टायमार घालूंक येता सगळें ह्या टायमार जाता. फक्त कितें पाले भाजी मुळो तांबडी भाजी ह्या टायमार कितें जाता पावस चड पडटा आनी कुसता. Children, good morning to the teachers, to the managers, Sister Hilda, and to our resource person Suchitra. At the same time, to the press who took time to be here. This is our second consecutive year. While we had last year paddy plantation in the field, which was appreciated by most. And after that, many started to do this. This year, we thought of having lady fingers. Lady fingers are known to this place, Santisteva. And having this place done, it's an honor that the teachers took a lot of interest, Teacher Antoinette and Teacher Swiesel, along with the resource person to get this work done. At the same time, there will be some laborers who are also involved. And an exposure to the children here, because to have a kitchen garden at home is a must today. Having their own vegetable, while a little spot or place that they have, that they will make use of their place at home. I wish my children all the very best to start this little venture, what we do here, to have it at home. And this is my prayer for them, so that in the near future they have their own vegetable. Because every day we buy vegetable from the market. We are in this month of July. July is a greenery month where we have a lot of plantation, and the forest department and other offices lend these plants to most of them. And we also are privileged during this time last month that we got some plants from the forest department for us, were here to be given. So I wish you, dear children, all the very best. Good morning everyone, my name is Naila Pereira and I am from class 10th B and I am here to express my heartfelt gratitude to our headmistress, Reverend Sister Liberata Fernandez, our manager, Reverend Sister Hilda Lopez, our teachers and all those present here. My sincere, I would like to thank the media team for Chitra Auntie for teaching us how to sow seeds and giving us an opportunity to try on our own. This was a wonderful experience. We got to learn a lot. We got even to try how to sow seeds. We got to dig the ground and it was a wonderful experience. Thank you. On behalf of all the students, I sincerely thank to everyone present here for making this IDA field trip a very memorable experience. My gratitude to our headmistress and our manager and to all our teachers for giving us such a wonderful opportunity to come and sow some seeds of our own, and so we take care of them in the future and learn our responsibilities well. My special thanks to the media team for coming and covering this event. To Suchitra Auntie for showing us how to plant and for giving us an opportunity to try to dig the ground. Thank you everyone present here. Have a good day. तुम्ही पळतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. मेरा बेटा. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.